सगळ्यो उबी रावयात. मिसाक सुरवात दिवन गीत गावयात नंबर W18 नवो दीस उदेतना गायनाचो झेलो. Novo दीस उदेतना उदेलो आमचेर दुनिया oprimi तुजो मोयमो जिणेचो खरो सुर्या. नवो दीस उदेतना उदेलो आमचेर दुनिया oprimi तुजो मोयमो जिणेचो खरो सुर्या. तोर दिसा भोगून येसू संतोसान खाली सुट्टा दादोशी जाता हुकमो 3 वाजता तुका बाबा. नवो दीस उदेतना उदेलो आमचेर दुनिया oprimi तुजो मोयमो जिणेचो खरो सुर्या. नवो दीस उदेतना उदेलो आमचेर दुनिया oprimi तुजो मोयमो जिणेचो खरो सुर्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया दुखेस आवय. मारियेन आपल्या जिवितांत येतलें दूख मानून घेतलें. आपल्या पुताचें मरण पळोवन पासून देवाचेर तिणें शीण करूंक ना, बगर देवाची खुशी आनी मनशाकुलाची सोडवण म्हूण तिणें मानून घेतली. आमच्या जिवितांत येतल्या दुखा कोश्टा वेळार देवाचेर शीण करूंक न्हय, बगर देवाचे खोशे प्रमाणे आमी फुडें व्हरूंक आनी क्रिस्ती नदरेन आमचें जिवीत मानून हाडूंक आमकां कृपा ह्या पवित्र बलिदानांत मागुया. प्रितीच्या भयणी भावानो, मारिया दुखेस्त आवय हो विशय आयज नियाळटना आमी आमच्याय जिवितांत जायतें दूख सोंसता, भोगता आनी हेंच दूख घेवन आमी आयज ह्या सुवातेर आयलोले आसा. ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना आमचें दूख, आमचें कोश्ट, आमचे आटे विटे, आमच्यो आडखळ्यो, आमचे प्रस्न देवाच्या हातांत मारिये उदेशी भेटोवया आनी आमच्या दुखा कोश्टान काळजीदारपणान फुडो करूंक तेच आवय माय वेलंकनीक फुडें घालून आमकां कृपा ह्या बलिदानांत मागुया. आनी सोबार पावटी आमच्या दुखा कोश्टा वेळार देवाचेर आमी शीण केला, दुखा कोश्टांत हांव पयस वचूंक आमी एके भाशेन सोदता. ह्या वेळार दूख धरुया, बोगसणें मागुया आनी प्राचिताचे रितींत वांटो घेवया. मोगाला बापा, तूं आमचेर तुजी काकलूत रोखयत आसाय, पूण आमी आमची काकलूत दुसऱ्या सोवें दाखोवंक ना. मारिया जावन आसा आमची काकलुतीची आवय, पूण आमची काकलूत आमी दुसऱ्या सोवें दाखोवचे बदलेक आमी तांचेर बोलाय केल्या. अशें करून आमी तुजें आनी मारयेचें काळीज दुखयलां. आमकां भोगोस बापा. सोमिया सोमिया काकलूत कर, सोमिया सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया सोमिया काकलूत कोर. सोमिया सोमिया काकलूत कोर. सोमिया सोमिया काकलूत कोर. सोमिया सोमिया काकलूत कोर. सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो आमची तेसावां देवाच्या हातांत आमी भेटोवया. सर्वेस्परा देवा, भोवभाग्योंत आंकवार मारयेक आमी आयज भोक्तीन वन दिता. जशी तिका तुवें कुरपेन भरली तशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस अदीक कुरपेन भर. ही आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. बागीवान पावलून एब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. आपल्या संवसारांतल्या जिवितान जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुकां गळोवन देवाक मागणी आनी प्रार्थना भेटयली, कित्याक ताका मरणांतलो निवारूंक देवाक तांक आसली. आनी देवाचो पूत जानूय आपल्या कोश्टां दोगदां वरवीं सदां देवाचे कुशेक खालतो जावंक तो शिकलो. आनी देवान ताका संपाडणेक पावयल्या उपरांत खालतेपणी आपली खुशी करतल्या सगल्यांक तो सासणीक सोडवणेचो कारण जालो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब जातलो. Q5, number Q5, बापा म्हज्या मोगडा, पेज 167. बापा म्हज्या मोगारा, बापा म्हज्या मोगारा, बापा म्हज्या मोगारा, बापा म्हज्या मोगारा. मोजकें जिवीत तुज्या हातान सोडटा, तुका मानता तितलेंच कोर म्हूण मागता. कितें करशी तुजो उपकार मानता. सगल्यांक तोया सगळेंच मोगान घेता. बापा म्हज्या मोगारा, बापा म्हज्या मोगारा, बापा म्हज्या मोगारा, बापा म्हज्या मोगारा. तुजीच खुशी जावंदी म्हजे सोवे, सोमेस मनशा सगल्या रोज नाय सोवे. इतल्यान सुखी दादोस मोजे तुझे लागी आनी मागचें कितें बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा बापा मोज्या मोगाळा. उद्गार कावंक सगळी उबी रावयात. B10 पयलो श्लोक गायतले हांव. Sorbes borak soy soy sorbes borak soy soy sorbes borak soy sorbes borak soy sorbes borak soy soy sorbes borak soy soy sorbes borak soy sorbes borak soy उलयता सोम्या तुजी चाकरां आयकता तुजी सासना गुत्रां कालसान बालगून लालेता सोर्बेस बोराक सोय सोय सोर्बेस बोराक सोय सोय सोर्बेस बोराक सोय सोर्बेस बोराक सोय सोर्बेस बोराक सोय सोय सोर्बेस बोराक सोय सोय सोर्बेस बोराक सोय सोर्बेस बोराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांत लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सिमावन बाळका विशांत सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापाय विस्मीत जाली. तवळ सिमावन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताचे आवयक मरयेक ताणें म्हळें, पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला आनी दूख एक दारीचे तलवारी बरे तुजे काळीज पापसितले. हो बाळक इज्रायलांत साबारांक पडूंक आनी साबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं साबारांच्या अंतस्करणांतली गुठांची चिंतना भायर पडटली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयच्या नोवेनाचो विशय आमचे मुखार आसा. बाग्योंत आकुवार मारिया दुखेस्त आवय. देवाच्या पुताची आवय ती आज जाली. सुखांनी बोल्लोलें जिवीत तिका फावो जावंक जाय आसलें. फुलांनी बोल्लोलो रस्तो तिणें चलूंक जाय आसलो. सुखाच्या, संतोसाच्या, खुशालकायेच्या पायण्यांत आपलें जिवीत झेलोवंक जाय आसलें. पूण प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ह्या आवयच्या जिवितान सगळेंच सूख खुशालकाय येवंक ना, पूण जायत्या दुखा कोश्टाक तिका फुडो करचो पडलो. तिच्या जिवितान जायते प्रस्न उप्रासले, जायत्या आगोडायांक तिका फुडो करचो पडलो. वेता थंयसर एके भाशेन काटयांनी भरलेलो रस्तो तिका चलूंक पडलें. पूण ह्या आवयन सगलें देवाचे खुशे प्रमाणे मानून घेतलें, सोंसलें. आनी कित्या पासत हें दूख ह्या आवयन सोंसलें काय? कित्याक ही माय मारिया वेलंकनी सायबीण जाणा आसली आपलो पूत ह्या संवसारांत आयला तो मनशाकुळाचे सोडवणे पासत आनी मनशाकुळाची सोडवण सोंपेपणान सोडोवंक जायना. मनशाकुळाची सोडवण कुशालकायेन करूंक जायना. पूण मनशाकुळाक सोडयतलो जाल्यार आपल्या पुतान कोस सोसूंक जाय, दुखाक वेंग मारूंक जाय. आनी ह्या दुखा कोसच्या वेळार आपणें एक आवय कशी आपल्या पुताक सांगात दिवंक जाय हें आवयन मानून घेतलें आनी जिवितांत दूख सोंसलें. प्रितीच्या भयणी बाबानो, आयचो विशय नियाळटना मारयेच्या 7 दुखीचेर आमी लक्ष घालूंकूच जाय. कित्याक हे आवयन जें दूख सोंसलें भोगलें तितलें दूख कोश्ट आयज घडये आमच्या जिवितांत आमकां भोगूंक पडना जाय. पूण हे आवयचें दूख कितलें व्हडलें जालें काय? 7 दुखी मदली तिची पयली दूख जी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकला, सिमियांवाचें बाकीत. जेन्ना ही आवय आपल्या भुरग्याक देव मंदिरांत भेटोवंक वेता तेन्ना सिमियांव ह्या पुताचें कोश्ट ह्या आवयक सांगता, ह्या आवयचें दूख परगट्टा. सुरवातीकूच ही आवयन एके भाशेन पुताच्या जल्मा उदेशी जी कुशालकाय अनुभवलोली ती आतां एके भाशेन दुखाक तिका फुडो करची पडटा. पूण ही आवय देवाचे खुशयेन हें मानून घेता. दुसरी दूख तिची जाली जेन्ना हेरोद राजा बाळका जेजूक मारूंक सोदता तेन्ना बोडवो इजिप्तांत पळून वचूंक सांगता. कितल्याशाच किलोमेत्राची वाट आनी त्या तेंपार गाडयो मोटरां नासलें. निकतोच भुरगो जाल्लो, ल्हान आसलो, कोस तिका भोगूंक पडलें. आनी इतलेंय आसतना तिका ही कोश्टी वाट चलून वेची पडटा. तिसरें दूख हें आवयचें जालें जेन्ना भुरगो वाडटो देव मंदिरांत भेटोवंक ती घेवन वेता, भुरगो देव मंदिरांत पाटी रावता, घरची वाट ती धरतात आनी उपरांत तांकां कळोन येता भुरगो ना सांडला. दर एका आवयक जरी तर आपलो भुरगो सांडला म्हूण गोमला वो गोमता जाल्यार कितें भोगता ती दर एक आवय जाणा. आनी हेंच कितें ही आवयक माय मारियाक भोगलें. इतली किलोमेत्राची वाट, घरची वाट तांणी धरलोली, आतां भुरगो ना, परत तांकां जेरुजाल्याक वेचें पडटा. फुडली दूख जावन आसा जेन्ना जेजू कुरीस घेवन कालवारी वाट चलता, आपले आवयक तो भेट्टा. ही आवयचें काळीज कितलें रडलें ना जायत. आपलो पूत बारादीक कुरीस, कूड ताची घायाळ जाला, बारान भरलेलो कुरीस घेवन म्हजो पूत चलता. ह्या पुताचें मुखामळ पळोवन ह्या आवयचें काळीज कितलें रडलें ना जायत. जेन्ना जेजू कुर्सार मरता, कुर्सा मोळी ही आवय उबी रावता, कितलें काळजीदारपण तिका जाय पडलें आसतलें. आपलो पूत कुर्सार वळवळ्याचें मरण भोगतना, पूण हें दूख ह्या आवय सोंसता. उपरांत आपल्याच पुताची मेलोली कूड ही आवय आपल्या गोपांत धरता. इतलीं वर्सां कुशालकायेन आपल्या पुताक गोपांत दवरून सांगात ह्या आवयन दीस सारलोले, आतां निमाण्या वेळार आपल्या पुताची मेलोली कूड ह्या आवयक गोपांत धरची पडटा. आनी निमाणी तिची दूख जेन्ना जेजूक फोंडांत निकी पितात, जेन्ना आमचो कोणूय घरचो वांगडी फोंडांत आमी ताका घालता मेल्या उपरांत तेन्ना बोबो उयेली आमी मारता, पूण ह्या आवय हें दूख ओगीपणी सोंसता, भोगता. आनी इतलें दूख ह्या आवयन कित्या पासत सोंसलें आनी भोगलें जायत काय? फकत प्रतिच्यानो ह्या आवयन वळखून घेतलें आमची मनशाकुळाची सोडवण गरजेची आनी ही मनशाकुळाची सोडवण हाडूंक वो करूंक आनीक आनीक दुसरो उपाय ना बगर आपल्या पुतान कोश्ट मरण सोंसूंकूच जाय आनी दुखांतल्यानूच मनशाकुळाक सूख हाडूंक जाय. ह्या आवयन हें सोद वळखून घेतलें. प्रितीच्या भयणी बाबानो, दुबावा विरेत आमच्या सोकल्याच्या जिवितांत दूख आसतलेंच आनी आयज घडये आमी हांगासर एकठांय जाल्या वेलंकनी सायबिणीच्या पांया सरशी आयल्या जाल्यार प्रितीच्यानो आमचें दूख घेवन आमी आयल्या. आयज एक एकल्याचें दूख वेगवेगळें. आयज घोडे मनीस जिवितांत सांडला, दुखाच्या भारान चेपलेलो आसा. आयज घोडे कोणाच्या जिवितांत एकसूरपण आयला. आयज घोडे कोण निराशीपणांत बुडलेलो आसा. आयज घोडे प्रितीच्यानो कुटुंबीक जिवितांत फुटी पडून कुटुंबाची वांगडी घोडे दोशी जाल्यात. आयज घोडे कोणाच्या जिवितांत संबंदीक जिवितांत अविस्वाशीपण येवन घोडे घोव बायले मदें आसलेलो ओ संबंदीक जिविताचो एके भाशेन गूट एके भाशेन मोडून पडला. आयज घोडे कितल्योश्योच आवयो भुरग्याचें देणें ना जाल्ल्यान ही आवय सरशी येवन घोडे आपली दुकां घडयतात. आयज घोडे आमचोच कुटुंबाचो वांगडी वायट व्यसनाक वायटोव्या जिविताक घोडे लोबदोला आनी ह्या कारणान घोडे आवय बापूय घरची वांगडी ह्या आपल्या वांगड्या पासत दुकां घडयतात. आयज घोडे आमच्या जिवितांत सोबार तरेच्या पिडांक घोडे आमी सापडल्या. आयज घोडे वेता थंयसर आमच्या जिवितांत प्रश्न उप्रासतात, वेता थंयसर आडकोळ्यो उब्यो जातात, वेता थंयसर आमच्या मना परमणे चिंतलोलें कांयच साकार जायना. आयज घोडे आमच्या जिवितांत कितें आंवडेता आमी तें एक एक भाशेन आमकां मेळना. आयज घोडे आमी देवा लागीं जायतें मागता पूण देव घोडे आमच्या मागण्याक जबाब दिना. आनी प्रितीच्यानो ह्यो सोबार दुखी गरजो घेवन आयज आमी माय मारयेच्या वेलंकनी सायबिणीच्या पांयां सरशी आयल्या. प्रितीच्यानो ह्या वय जिणें आमच्यांनी चिंतूंक जायना तितलें दूख सोंसलें भोगलें तें आमचें दूख पळयता. आमचे बरोबर ही आवय रडटा, आपलीं दुकां घडयता. आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागीं ही आवय विनंती करता. प्रितीच्या भयणी भावानो आयज जें दूख घेवन आमी हांगासर आयल्या तें माय मारयेच्या पांयां सरशी भेटोवन एके भाशेन तिची भक्ती करून तिचे लागीं मागूंक आमचें हें दूख ल्हवू करूंक आमचें हें दूख सोसूंक तिच्या पुता जेजूची कृपा मागूंक आमी गरजेचें. प्रितीच्या भयणी भावानो आमी अशें म्हणलोलें आयकलां, सोंसता ताका देव पोसता. आनी जो कोण दुखांतल्यान एके भाशेन सुखाचे पावंडे चडटा तो जिरूल सोर्गीचें सूख जोडूंक पावता. ह्या वयन सोर्गीचें सूख जोडूंक आमकां ही संवसारी यात्रा दुखांतल्यान कोश्टांतल्यान आगोडायांतल्यान कोण परी चलूंक जाय ती दाखयल्या. आयज तिच्या पावलांनी आमी चलची गरज आसा. प्रितीच्यानो जेन्ना दुखाचेर आमी नियाळ करतना एके भाशेन दूख आमच्या जिवितांत येता तेन्ना तीन वागणुको आमच्यो जावं येता. पयली वागणूक, जेन्ना दूख कोश्ट म्हज्या जिवितांत येता तेन्ना दुखा कोश्टांत पळ काडप, दूख पयसावप. प्रितीच्यानो दूख कितलेंय तूं पयसाय, दुखांत कितलोय तूं पळ काड आनीक दुखांत तूं बुडटलो. जोनास प्रवादी जेन्ना देव ताका निनेवे शारांत धाडटा, जोनास प्रवादी थंयसर वायटोवी मनशां आसात, थंयसर वचप म्हळ्यार संकोश्टांत पडप, म्हजे लागीं तें जावचें ना, फाटीं रावता. पूण देव एके भाशेन ताका शिकयता, उपरांत ताकाच एके भाशेन थंयसर पावयता. प्रितीच्यानो दूख आमच्यांनी वांटोवंक केन्नाच जावचें ना. जितलो तूं दुखांत धांवत वेता तितलें दूख तुज्या फाटल्यान येवत रावतलें. आनी असली वागणूक आपणावंक आयचो विशय आमचे लागीं मागना. दुसरी वागणूक दुखांत प्रितीच्या भयणी भावानो, थोडे मनीस दुखांत बुडोन रावतात, जीव सोडटात, एके भाशेन बरवसो सोडून दितात. आनी असली वागणूक पयसावंक माय मारिया आयज आमचे लागीं मागता. कित्याक आमी दुखांत बुडोन रावलीं, निराशीपण आमच्या जिवितांत भितर सरतलें, एकसूरपण येतलें, बरवसो सोडून दिल्यार आमीच आमच्या जिवितांत सांडटले. पूण वेलंकनी सायबीण ही आवय आमची तिसरी वागणूक आमच्या जिवितांत आपणावंक मागता. आनी कसली वागणूक ती? जेन्ना तुज्या जिवितांत दूख येता, कोश्ट येता, आगोडायो येता, ह्या दुखा कोश्टाक काळजीदारपणान फुडो करूंक आनी जेन्ना काळजीदारपणान ह्या दुखा कोश्टाक आमी फुडो करतले तेन्ना जेरूल ह्या वय वेलंकनी सायबीण आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागीं विनवती करतली, आमकां कुरपेन भरतली, आमचें दूख ल्हवू करतली, आमकां एके भाशेन दुखांत जैतिवंत करून सुखान भरतली. प्रितीच्यानो, आयज असली वागणूक आमच्या जिवितांत आपणावंक ही आवयचो उलो आमकां. प्रितीच्या भयणी बाबानो, आयज हो आमचो नियाळ करतना दुखाची दुसरी बाजू जी आमी नियाळची आसा ती जावन आसा दूख आमच्या जिवितांत येता खरें, पूण आयज मनीस दुसऱ्याचें जिवीत दुखान भरूंक भारी वावुरता. आनी कित्या पासत काय, जावं नोसायेक लागून, जावं कुडनाटकायेक लागून, जावं मनीस आपल्या जिवितांत खुशाल ना देखून दुसऱ्यांची खुशालकाय आयज मनीस चोरूंक भोंवता. आपूण दुखांत जियेता देखून दुसऱ्यांनी दुखांत जियोंक जाय म्हूण चिंतता आनी दुसऱ्याचें जिवीत दुखान भरता. आयज घोडे मनीस आपल्या जिवितांत एके भाशेन कोश्टाक सापडला देखून दुसऱ्यांचें जिवीत कोश्टी करूंक मनीस भोंवता. आयज घोडे मनीस आशेक लागून दुसऱ्यांचें जिवीत दुखा कोश्टान भरता. आयज घोडे मनीस आपल्या व्हडपणाक लागून, आपल्या वाद्याचो जावन दुसऱ्यांचें जिवीत कोश्टान दुखान भरूंक आशेता. आनी प्रितीच्यानो, जायते पावटी मनीस जेन्ना दुसरो कोश्टवता, दुसरो जिवितान सांडटा, दुखां गळयता तेन्ना मनीस खुशाल जाता. प्रितीच्यानो, असली वागणूक ह्या आवयक केन्नाच मानचें ना. आनी असली वागणूक घेवन जरी तर आमी हांगासर आयल्या जाल्यार प्रितीच्यानो, घडये ही वागणूक माय मारयेक, तिच्या पुता जेजूक ती कशीच मानवची ना. प्रितीच्यानो, दुसऱ्यांच्या दुखांतल्यान आमी केन्नाच सूख भोगूंक पावची ना. दुसरो कोश्टवता, दुखांत आसा, सांडला, आमी खुशाल जाली म्हूण प्रितीच्यानो ही खुशालकाय आमकां स्वर्गीच्या राज्यांत पावोवची ना. आनी त्याच कारणान प्रितीच्यानो, दुसऱ्याचें दूख वाडोवंक न्हय पूण दुसऱ्याच्या दुखांत भागेली जावंक, दुसऱ्याच्या दुखांत वाटेली जावंक, दुसरो कोश्टवता, सांडला, ताच्या दुखा कोश्टांत आमी खुशाल जावंक न्हय पूण ताच्या कोश्टा दुखांत आमी वांटो घेवन ताचें दूख ल्हवू करूंक आयज आमकां ही माय मारिया वेलंकनी सायबीण आपयता. प्रितीच्या भयणी बाबानो, आमी हीं उतरां घडये आयकल्यात जायत, सिंपती आनी एम्पती. सिंपती म्हणजे कोणूय एके भाशेन जिवितांत कोश्टाक सापडला, दुखांत सापडला, कोणूय वांगडी ताचो संवसाराक अंतरला, आमी घडये म्हणटा माय हार्ट फेल सिंपती, भोगो बाबड्याचें, चुरचुऱ्या ताचें, कितलो भोगता, कोश्ट सोंसता. प्रितीच्यानो, ही उतरांनी दाखयलोली एके भाशेन समाधानाची वागणूक, ताका आमी सिंपती म्हणटा. आयज असली वागणूक न्हय पूण एम्पती म्हणजे म्हजो भाव, म्हजी भयण दुखाक सापडला, कोश्टाक सापडला, हांवूय ताचे बरोबर कोश्टवता, हांवूय ताच्या दुखांत वाटेली जाता, हांवूय ताचे बरोबर एके भाशेन वाटेली जावन ताचें दूख कोश्ट ल्हवू करता. असली वागणूक आयज आमी आपणावंक आयज आमकां जण एकल्याक उलो. प्रितीच्यानो, आयज हो नियाळ करतना आयज आमच्या जिविताक कितें आमी व्हरुया, जिविताक आयज आमी कितें घेवया, तीन पावलां मारुया. आनी कसलीं तीन पावलां तीं? पयले सुवातेर प्रितीच्यानो, आमच्या जिवितांत दूख येता, कोश्ट येता, आगोडायो येता, आमच्या जिवितांत आमी सांडटा, आमच्या जिवितांत आमी सोकला पडटा, आमचें जिवीत बारादीक जाता, पिडेक आमी सापडटा. असल्या वेळार प्रितीच्यानो, माय मारयेची भक्ती करुया, तिचे उदेशी देवाचेर पातयेवया आनी काळजीदारपणान आमचेर आयलोलें दूख कोश्ट आमी स्विकारुया, सोंसुया, भोगुया. दुसरे सुवातेर प्रितीच्यानो, दुसऱ्यांक दुखोवपाचें, दुसऱ्याचें जिवीत बारादीक करपाचें, दुसऱ्याच्या जिवितांत दूख हाडपाचें सोडून दिवया. दुसऱ्यांक दुखी करचे सुवातेर तांकां सुखी करूंक तूं वावर आनी दुसऱ्यांक तूं खुशाल करतलो, दुसऱ्याचें दूख तूं उणें करतलो, दुसऱ्याचो कोश्टाचो भार तूं ल्हवू करतलो, जेरूल देव तुका आशिर्वादान भरतलो. आनी ही वागणूक माय मारिया वेलिंगकनी सायबीण पळोवन निमाण्या दिसा आपल्या पुता लागीं विनंती करून तुका जेरूल स्वर्गीचें राज दितली. आनी तिसरें पावल जावन आसा प्रितीच्यानो, दुसऱ्याच्या दुखा कोश्टांत वाटेली जावया. आमी मनीस जुवो न्हय, एकट्याच्यान आमच्यांनी जिवंक जायना. जितलो तूं दुसऱ्याच्या दुखांत कोस्तांत वाटेली जातलो, दुसरोय तुज्या दुखा कोस्तांत वाटेली जातलो. देव हें पळयतलो आनी शंबरांनी तुका फारीक करतलो. जाल्यार प्रितीच्यानो, ही 3 पावलां कशीं आमी मारतली हांव काय? दुखेस्त आवय ही आयज ओनियाळ करतना दूख हें उतर घेवन ह्या उतराच्या एका एका अक्षरा उद्देशी कितें आमी करूंक येता तें पळोवया. DUKH, D खुणायता दयाळाय, दयाळ जावया. प्रितीच्यानो, दुसऱ्याच्या कोस्तांत आमी दयाळ जावन तांचे कोस ल्हवू करतले तेन्ना प्रितीच्यानो आमचेंय दूख कोस ल्हवू जातलें. दयाळाय वांटुया. दुसरें अक्षर जावन आसा you, खुणायता उपकार, उपकार आठोवया, उपकार आठोवया देवाचो. कित्याक बागयोंत पावलू तेसोलनिकाराक बरोवन पयले चिटींत 5व्या आवेसवरान 17वे वळींत आमकां म्हणटा, तुमच्या जिविताचे खंयचेय परिस्थितींत, जावं ती बरी वो वायट, पिडा वो भलायकी, दूख वो कोस, देवाक आर्गां दियात, देवाचे उपकार आठोयात. दुखा वेळार सुखा वेळार देवाच्या उपकारांत रावया. तिसरें अक्षर जावन आसा के, खुणायता खालतीकाय. प्रितीच्यानो, आयच्या पयल्या वाचपान जेजून जी खालतीकाय आपणायली ती आमकां नियाळूंक मेळटा. देवाचो पूत तो आसलो, कोस्ट खिणा भितर वाटावंक ताच्यान जाताले. खिणा भितर ह्या आवयन आपल्या पुता लागीं विनवती करून आपले कोस्ट, आपली दूख आनी आपल्या पुताचें दूख ल्हवू करूंक जातालें. पूण तशें तांणी करूंक ना. खालतीकाय आपणायली, खालतीकायेन सोंसलें. आमी खालती जावया आनी हीच निमाणे सुवातेर हावेस दवरुया. कसलो हावेस? स्वर्गीचें राज जोडपाचो. आनी हें स्वर्गीचें राज आमी कशें जोडटले हांव काय? दुखाक कोस्ताक वेंग मारून आमी हें राज जोडूंक पावतले हांव. दुखांतल्यान सुखाचे पावंडे चडुया. असलेंच आमचें जिवीत करून माई मारी एक वेलंगनी सायबीणीक फुडें घालून ह्या मिसा बलिदानान आमकां कृपा घोटाय मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार भावार्थान कांय आमच्यो गरजो देवा फुड्यांत आमी दवरुया. आमच्या पाप सायबान, बिस्म सायबान, तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या मुणयारपणांतल्यान कश्टवतल्या दुखवलोल्या बाबा भयणीची सेवा करूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. आमच्या प्रांताचो तशेंच देसाचो कारभार चलोवप्यांनी आपल्या फायद्याचें चिंती नासतना लोकांचे आनी देसाचे उदरगती पासत वावरूंक आनी दुखेस्तांचो आलाशिरो जावंक बापा लागीं मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. आमी आमच्या जिवितान आगोडाये वेळार निराशी जावंक न्हय बगर देवाचेर आमचो भावार्थ ठेवन मारये भाशेन काळजीदारपणी आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दुनियान देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. आमच्या वाड्यान आनी समुदायेन वेगळोचार पयसावून सगल्यांच्या गरजांक आमी दावून तांचो भार ल्हव करूंक बापाचो आदार आमकां मागुया. दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, दुनिया देवा आमचे मागणे तूं आयक, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, आनी आमची काकलूत काकलूत कर, काकलूत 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 कर. दुनिया देवा, विस्वासान केलोली आमची मागणी तूं आयकून घे आनी आमचें दूख काळजीदारपणान सोसून दुखांतल्यान सुखाचे पावंडे चडूंक आमकां कृपेन भर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमेन. दानांत वेळार गीत गावयात. स्वीकार तूं कर आमकां. उंडो गोवा कुण्याचो सोरो दाका फळांचो पेटयता गुट मोगाचो, सोम्या दी मोग तुजो उंडान एक वोटांचो देवी कानान वसो. आनी कोयो बापा पेटोवन दिता तुका, मानून तुगे बापा हे स्वीकार तूं कर आमकां. आनी कोयो बापा पेटोवन दिता तुका, मानून तुगे बापा हे स्वीकार तूं कर आमकां, स्वीकार तूं कर आमकां, स्वीकार तूं कर आमकां. म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागान. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सेवेच्या देवाक सुर्वेसपूर मानून घेवं. सुर्गींच्या बापा, तुज्या पुताचे आवयक आयच्या दिसा खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोसान आमी एकठांय जाल्या. ह्या पासत ही देणी आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस अदीक आमी बरो म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परा ठांय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोरुकाळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नमन करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फाकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाखाणटात आनी तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 dolbaraco sorvespotu. Povi, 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 dolbaraco sorvespotu. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी, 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 उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी, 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 उत्सर्गी तुका सोय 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 सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर, तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंद्यांनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखण. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो म्हणलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून बाबार्थाचो गूट आमी परगटुया. Gesù melo, Gesù जीवन साला, Gesù नव्यान येतलो. Gesù melo, Gesù जीवन साला, Gesù नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय अमृतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापा, देवदास एम्ब्रोस आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पृथ्वीच्या बापा, ह्या पवित्र जाग्यार एकवटलेल्या तुज्या भुरग्यांची मागणी तेसांवा गरज्यो भोगणां दयेन स्विकार कर. आमचे थंय आसलें दूख तूं पयस कर. वेलांकणी माये, तुज्या जिवितांत तुवें दूख सोंसणकायेन तें सोंसलें. प्रत्येक जाण आज आमी मागता सर आमच्या दुखेस्त आवय बापाय पासून तांचे थंय आसलें दुखीचें जिवीत ते सोंसणकायेन सोसूंक तांकां तुजी कृपा लाभय. परगांवांत काम करतल्या तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आमचो दिसपट्टो ग्रास चडटल्यांचेर दयाळ दिश्ट घाल. काम नातलेल्या सर्व इवो जाणां पासून आमी मागता. इवो जाणांक आपलो बेंस विंचून काडूंक तुजी कृपा लाभय. भुरग्यांक शिकोवंक तांकां जाणवाय आनी गिन्यान दी. जे कोण दुखांत आनी पिडे शिडेंत आसात तांची तूं बिरमत पाव. आमच्या आदाराक तूं सदां काळ पाव. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. प्रत्येक जाण आमी मागया देवा दिन जाल्ल्या आमच्या मोगाळ भावा भयणी पासून देव तांची पातकां भोगसून तांचे ते आसलो गुन्यांव पयस करून तांचो भावार्थ आनी आमचो भावार्थ पळोवन तांकां सर्गीचें सूख सदां काल लाबो. तांकां आनी तुज्या इश्टगातींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मोरये देवाचे माये सांगाती, भगेवंत जुझे तिचो पती, भगेवंत धर्मदुता, भगेवंत रक्त साक्षी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. प्रितीच्यानो, वेलंकनी सायबीण जेन्ना आमी तिच्या पुता जेजूच्या पावलांनी चलतल्या तेन्ना जेरूल आमचें दुखाबरी जिवीत ती पळयतली, आमचे पासत आपल्या पुता जेजू लागीं विनंती करतली आनी खिणा भितर आमचें दूख उणें करतली, आमकां कुरपेन भरतली. असल्याच भावार्थान आमी वाडूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी, स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक सुटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातुली, आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातुली, आमची काकूत कर, काकूत कर. देवाची शिरी संवसाराचे पाप कातुली, आमकां शांती दी, शांती दी. ओ सोमी आतां आमच्या काळजांत येतलो. आमचें दूख तो जाणा, आमचें दूख तो ल्हवू करता, आमकां आपले कुरपेन भरता. ह्या सोमयाचेर पातयेवन ताका आमच्या काळजांत शेवूंक फुडें सरतलीं सगलीं तुमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. I request brothers and sisters, all those who received the baptism in the Catholic Church, to come forward and to receive the body of Christ. And the brothers and sisters of other faith are requested to remain on your own places and pray for your personal needs in silence. Thank you. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवतना गीत गावयात. ये ये जेजू मोगळा. जेवणाच्या मेजार तुवें उलो मोडलो, तुज्या त्या मासान तो बदलो, काशिल्लो ताका रोस रोगो जायसो केलो उपरांत शिसान पिवंक दिलो ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दयाला ये ये जेजू सागरा दोनिया बागी मोता ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दयाला ये ये जेजू सागरा दोनिया बागी मोता कोरपांता तुवें उदक पिवंक दिलें मनाचें तेंकान तुवें खावंक दिलें वोसार वोसार लोकांक कुंड्या मासलें मारलें ये दोनिया आमच्या सोम्या ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दयाला ये ये जेजू सागरा दोनिया बागी मोता ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दयाला ये ये जेजू सागरा दोनिया बागी मोता. मोगाळ तूं आमच्या काळजांत प्रकाशपाकय तुज्या मोगाळ उज्यान कुडीक आनी आत्म्याक निगोटाय तूं आमच्या हे तारुका आमच्या सोम्या ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दयाला ये ये जेजू सागरा दोनिया बागी मोता ये ये जेजू मोगाला ये ये जेजू दयाला ये ये जेजू सागरा दोनिया बागी मोता. दुसरें गायन गावयात तूंच जाय म्हाका. जेजू ये तूं म्हजे ठांय सदांच राव तूं म्हजे ठांय देवी कृपेन बरो तूं म्हाका मास तुजें कितलें स्वादीक रोगोते बोवा मोली आत्मीक गोठाय सदांच दिवच्या ओत्रेकता सोम्या शेवच्या तुका मासा रोगता सदांच पुसाय म्हाका दुसरें कितें जिणें म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय म्हाका ओत्रेकता सोम्या शेवच्या तुका मासा रोगता सदांच पोसताय म्हाका दुसरें कितें जिणें म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय म्हाका. जिवान आनी हांव ताचो फाटो चिटकून रावून शिकय म्हाका. तुजी ताची येता ताची ताय तुजी येताय सुबांक फळ सदांच दिवंक शकता. ओत्रेकता सोम्याव शिवच्याक तुका मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेंत नाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. ओत्रेकता सोम्या शिवच्याक तुका मासा रोगतान सदांच पोसताय म्हाका. दुसरें कितें जिणेंत म्हाका नाका सोम्या तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. तूंच जाय तूंच जाय म्हाका. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, बागयोंत आंकवार मारीचो उगडास करून सर्गीं जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मारीच्या आनी सगल्या तुज्या भक्ताच्या सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतीपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आनी सुर पदवेदार देव बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. दुकांतल्यान स्वर्गीच्या राजाचे सुखाचे पावंडे चलूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उरीपकार. वेलंकनी सायबिणीक मागणें. मोगाळ माये वेलंकनी सायबिणी, बाळका जेजूक हातांत धरून तूं दर्या तोडीक उबी आसली. व्हडा भावार्थान इगर्जेंत आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी खालतेपणी मागता. दुदाक तानेलोल्या भुरग्याक तुवें दूद मागून दिवन ओचोरयांनी आयदण भरून दूद व्हांवता तशें केलें. तशेंच हांगा एकवटलोल्या भावार्थ्याचें जिवीत आनी मन खुशालकायेन आनी संतोसान भरोन वावोशें कर. ही आमची भावा भयणां कश्टवतात, दुकांत बुडटात, निराशीपणान सांडटात तेन्ना वो तांच्या जिवितांत हाल उपद्रे येतात तेन्ना तांकां तुजी गोठाय दी. चलूंक जायना त्या भुरग्याक तुवें मिलाग्रिनी चलोवंक शक्ती दिली. तशें ह्या आमच्या भावा भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वो कोस्ताच्या भारान दुखाच्या भारान चेपतात तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वादोळाक सापडलेल्या पुर्तुगेज तारवट्यांक जशें तुवें सांबाळ्ळें तेच परी ह्या आमच्या भावार्थी भावा भयणांक जिविताच्या वादोळांतले निवार आनी दुस्मानाच्या चपक्यांतले वाटय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थितींत येतात आनी दुखाचीं ल्हारां उप्रासतात तेन्ना तांकां तूं राख आनी सांबाळ. कुरपेच्या सागोरा वेलंकनी माये, तुज्या कुरपेच्या देण्यांनी आमकां भर. आमच्या सांगाता राव आनी आमकां आशिर्वादीत कर. वेलंकनी सायबीण माय आनी तिचो पूत आमचो सोमी जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगल्या कुडी आनी ओत्मीक पिडयेंतलीं, दुकांतलीं, कोश्टांतलीं, आगोडायांतलीं आनी प्रस्नांतलीं निवारूं. आनी वेलंकनी सायबीन मायचे विनवणेन बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर दिवूं आनी सदांकाळ तुमचे सोबें आसूं. आमेन. पवित्र उदकाचो शिंवर मारतना गीत गावयात. जेजू तुजें नांव. जेजू तुजें नांव पवित्र पवित्र जावं, तारक म्हणून तूं वळखूं सगळे गांव. तुजे जोरीचें उदक म्हजेर व्हांव, अशें गोडी जावं मागणें करता. जेजू जेजू तूं मोग करताय म्हजो, निर्मी हांवें खरो मोग करूंक तुजो. तुजे जोरीचें उदक म्हजेर व्हांव, अशें गोडी जावं मागणें करता. जेजू जेजू तूं मोग करताय म्हजो, निर्मी हांवें खरो मोग करूंक तुजो. तुजे जोरीचें उदक म्हजेर व्हांव, अशें गोडी जावं मागणें करता. अशें गोडी जावं मागणें करता. अशें गोडी जावं मागणें करता. शेवटाक गायन करुया. शेवटाक गायन करुयात. माये केदें तुजें नांव. माये केदें तुजें नांव, वाखाणटा तुका सगलो गांव. आयज आमी मागूंक आयल्या, माये घाल तुजें बेसांव. वेलंकनी सायबिणी, वेलंकनी सायबिणी, आयज तुज्या पांया सोरी, पांया सोरी, विस्वासान आयल्या आमी, आयल्या आमी. माये आयक आमची मागणी, माये आयक आमची मागणी, रावोन तुज्या आल्तारार. बेसांव तोरे कोराव्या, वायट विघ्नां आमची निवार. माये दी तुजो आदार, वेलंकनी सायबिणी, वेलंकनी सायबिणी, आयज तुज्या पांया सोरी, पांया सोरी, विस्वासान आयल्या आमी, आयल्या आमी. माये आयक आमची मागणी, माये आयक आमची मागणी, सोड संवसाराची राणी. तुजे मोसोदे वरवीं आमची दुकां करुणी, रोखय सोर्गीची देणी. वेलंकनी सायबिणी, वेलंकनी सायबिणी, आयज तुज्या पांया सोरी, पांया सोरी, विस्वासान आयल्या आमी, आयल्या आमी. माये आयक आमची मागणी, माये आयक आमची मागणी,